बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 6 तारीख संध्याकाळच्या 21व्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. आज आमी बागेवोन नूनो अल्वारेस पेरेरा एक कर्मेलीत ब्रदर हाचो उडास काडटा. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नियाळ केला. आतां हांगा वांजलाचेर नियाळ करूंक आमकां समी तयार करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 15 वळी 1-10 पर्यंत. आता सबार सुंकागार आणि पातकी जेजूची शिकवण ऐकून ताचे सरशी वेताले. हे पळोवन फारिजेव आणि शास्त्री आपणा इतल्याक अशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आणि तांचे सांगाता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही वपार सांगली. तुमचे मदें कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बोकऱ्यांतलो एक सुकोन वसत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यांत सोडनो. सुकून गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळसर सोदून वससो ना. तो मेळटच संतोषान ताका आपल्या खांदार घालून तो घरा हाडटा. आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजे सांगाता संतोष पावा, कित्याक म्हजो सुकून गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगता, पश्चातापाची गरज नातल्या 99 नितीवंत प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदलल्या एका पातक्याचेर सर्गी सोड संतोष जातलो. तशेंच कोणती स्त्री आपणा लागीं आसलेल्या 10 नाण्यांतले एक भायर पडत जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सारोन मारन ते मेळसर सत्रेन सोदिना जायत. ते मेळटच आपल्या इश्टिण्यांक आनी शेजारणींक आपोवन ती म्हणटा, म्हजे सांगाता संतोष पावा, कित्याक भायर पडले नाणें म्हाका मेळ्ळां. तशेंच हांव तुमकां सांगता, पातक रडोवन जिणी बदललेल्या एका पातक्या विशयेंत सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतले. देवाचे उतर हे वाकण्णी तुका क्रिस्ता. हो निबडिनो, जे कितें हांव सांगता ते एक घडी बरो चिंतून पळया. तुमी मोलादीक म्हूण लेखतात ती एक वस्तू आतां भायर पडल्या. जावंक पुरो तुमचे काजाराची वा कराराची मुदी, तुमचे मोबायल, केवळ मोबायल न्ही, तातूंत आसचे डॉक्युमेंट्स, तातूंत आसचे फोटो तुमी तेणे हेणे गेल्ल्या वेळार काडिल्ले आनी दुसरे कडेन खंय तुमी स्टोर करूंक ना जाल्यार, वा खंयचेय एक डॉक्युमेंट जावं पासपोर्ट वा आधार कार्ड, पॅन कार्ड, आनी हाचे मुखांतर तुमचो फुडारच निर्धारीत जाता आसतो तसलें एक डॉक्युमेंट. आतां कितें करताय? खंडी जावन घर वयर पोंदा करताय, ते मेळटा म्हणून सर. कित्याक म्हळ्यार त्या वस्तूचे आतां मोल कितें म्हूण तुका कळीत आसा, आनी ती वस्तू नासतना तुजें जिवीत आदुरें जाता. आनी आज जेजू असलीच एक गजाल आयच्या वांजलांत आमकां सांगता. कितें म्हळ्यार जेजूक वा देवाक आमी हर एकले मोलादीक जावन आसा. जेजू 2 वापारी हांगासर वापरता. एक सुकोवन गेल्ल्या शेळयेची आनी भायर पडिल्ल्या नाण्याची. आनी हाचे मुखांतर जेजू एक सत आमकां शिकयता. ते सत आमकां बुजवण दिता, सांगतच आमकां सवाली करता. कम्फर्टिंग एंड कन्फ्रंटिंग. देव आमकां सोदचें केदीकच रावयना. तें बुजवणेची गजाल. आमकां सवाल करची गजाल कितें म्हळ्यार, जे कोण सुकून गेला पळय ताका आपूण सुकला म्हणून आनी कळीत ना. God never stops searching for the lost,
बट समटायम्स द लॉस्ट डोंट इवन नो दे आर मिसिंग. ते मिस जाल्यातच म्हूण तांकां कळीत ना. आतां इसो वांजेल कसो सुरू जाता पळया. साबार सुंकागार आनी पातकी जेजूची शिकोवण आयकून ताचे सरशी वेताले. वैगी आतां फारिजेव आनी शास्त्री कितें म्हणटात पळया. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगाता जेवंकी जेवता. सो तेन्ना जेजू एक वापार सांगता. एका गवळ्याक 100 शेळयो आसल्यो. एक सुकोवन वेता आनी तेन्ना हो णवांक एका जाग्यार दवरता आनी सुकोवन गेल्ल्या शेळये फाटल्यान तो धांवता. ताका सांगीत आसलें म्हजे लागीं एटलिस्ट 99 आसात, एक गेल्यार वचून दी, सांत गेली. पूण तो आसलें सकट सांडटा आनी एका फाटल्यान धांवता. सो ही काणी न्ही एका केअरलेस शेळये विशयंत. बदलाक जेजूच्या पाठ सोडिनातल्या मोगा विशयंत. पाठ सोडिनातल्या मोगा विशयंत. पळोवन न्ही बडिनो, हो जावन आसा मुळावो संदेश वांजेलाचो. द हार्ट ऑफ द गॉस्पल म्हणयात आमी. आपणा लागीं लोळोवन म्हणले बरी लजेन पातक केल्ल्या व्यक्तीन पाटी येज म्हूण देव राखना. बदलाक तो ऑलरेडी थंयसर सोदून गेला. सुकून गेल्ल्या आपणाच्या भुरग्या फाटल्यान तो धांवते आसा. ही एक न्ही वपार आमकां खंय पयस रावन जड्ज करच्या एका जड्जाची. बदलाक एक बापोय त्याच्या दोळ्यांनी दुखां भरल्यांत आनी आपणाच्या भुरग्या फाटल्यान तो धांवते आसा. ह्या देवाच्या असल्या मोगा विशयेन म्हाका कांय कळीत आसा, खबर आसा? वा हांव त्या फारिजेवा भशेन सदांय हेरांच्यो सुखी धरच्यो, म्हज्या जिविताच्या की हेरांच्या जिविताचेर चड कुशेन आसचो मनीस गे? दुसरी गजाल पळया म्हाका भोवन बडिनो. हांगासर शेळी सुकल्या वा नाणें भायर पडलां. आज आमी भायर पडल्या, आमी एका रितीन लॉस्ट शीप जाल्या. न्हय खंयच्याय एका जाग्यात हांव न्हू, बदलाक आत्मीक आनी आमच्या बोगणांनी. वी आर लॉस्ट नॉट जिओग्राफिकली बट स्पिरिच्युअली आनी इमोशनली. कशें पळया, थोडे वायट सोवयांक बली जाल्यात. दे आर लॉस्ट इन एडिक्शन्स. ड्रग्स जावंक पुरो, मोबायलार तें पळोवचें हें पळोवचें जावंक पुरो, वा एवॉर्डा फाटल्यान तें एवॉर्ड जाय हें एवॉर्ड जाय म्हूण धांवचें, वा सक्सेसा फाटल्यान. थोडे संबंधांनी सुकोवन गेल्यात. हे संबंध तांच्या बऱ्याक पडच्या की तांच्या वायटाक पडचे तसले. आनी थोडे भियान सुकोवन गेल्यात. तांचेरच तांकां राग. ते देवाच्या दयाळेक योग्य न्ही, ताणें तें केलां ताणें हें केलां, ते ओडपातकी आमकां सालवासाव ना. फियर आनी सेल्फ हेट्रेड, तांकां तांचोच द्वेश. जेजून म्हणलें आसा, तूं जो केल्ले बरी तुज्या पेल्याचो मोग कर. पयलें तुजो कर, उपरांत पेल्याचो. पूण हांगासर हे आपणाचोच मोग करूंक ते तयार नात. दे आर लॉस्ट. पूण हांगासर गवळी पळया, तो पयसतान रावून आपयते ना, ये हांगा ये हांगा हांगा ये ना. बदलाक तो तांचे फाटल्यान वेते आसा. तो ताका जोर करिना, बदलाक तो ताका उखलून धरता. तो ताका रागार जायना, बदलाक तो संतोसता. ही जावन आसा रीत मुगाळ भोवन निबडिनो. जेजून आमकां हर एकल्याक भेटची.
न्ही आमचेर न्याय तीर्मान वाचूंक बदलाक आमचें उणेपण वळखून घेवंक आनी त्या उणेपणाक बोगसणें मागूंक आनी जिवीत नव्यान सुरू करूंक. आमच्या संवसारांत पळया कोण गरजेक पडना ताका आमी डिस्पोज करता. डिस्पोजेबल कप्स, डिस्पोजेबल प्लेट्स न्ही पिकनिकाक तेणे वेताना आनी आमकां दुंक कसत जाल्यार आमी पेपर प्लेट हाडटा, ताका डिस्पोजेबल प्लेट म्हणटा. कार्य जालें वयस मेलो, जेवण जालें बोशी वा ती प्लेट काडून उडयली. पूण जेजू म्हणटा ना तशें न्ही, तूं म्हाका मोलादीक, यू मॅटर, म्हाका तुजी गरज आसा. भोवनी निबडिनो आज इगर्ज असलो एक गवळी जावच्याक आपोवणें लाभलेलो आसा. वय म्हजे सरशी तो येवं दी म्हणून राखून रावचो गवळी न्ही, बदलाक आईच्या आधुनीक संवसाराच्या त्या रानाक वेसोतलो गवळी. खंयचें तें रान? आयचे बीदी, द स्ट्रीट्स, आयचे सोशल मिडिया, सामाजीक जाळी जागे, हॉस्पिटल, आस्पत्रे, प्रिझन्स, जेल, जे कोण हेणे तेणे सुकून गेल्ले आसात तांकां पाटी हाडच्या. वय म्हाका भोवून निबडिनो आमच्यो फिरगज्यो, आमचे समुदाय कम्फर्टेबल आसात, कांय उणें ना, पूण कंपॅशनेट आसात गी, दयेळेन बदल्यात गी. बोगसूंक तयार नात, मिसअंडरस्टँडींग, आनी एक हो पारांगा आसा भायर पडुल्लें नाणें. भायर पडुल्लें नाणें. एका स्त्रिये लागीं नाणी आसली, एक भायर पडटा. कणी जावन ताचे दोतीच्यो वांटो जावन आसतलो आनी ह्या मुखांतर ती केवल एक नाणें न्ही, बगार तिची आयडेंटिटी, तिची डिग्निटी. सो ती कितें करता, एक लॅम्प पेटयता वा लायट ऑन करता, सगळें घर झाडटा, सोदता, जोगसाणेन ते मेळटा म्हणसर. आतां ही एक काणी आमचे तें हिडन लॉसनेस दाखयता. पळया, लोक भायल्यान मस्त हांसता पूण भितरल्यान रडटा. थोडे आसात भायल्यान सगळ्यांक सेवा दिवंक तयार आसात पूण आत्मीक रितीन ते खाली आसात. हर एका दिसा म्हणले बरी थोडे मिसाक येतात पूण देव आपणाच्या सांगात आसा म्हणचे एक चिंतापत्सो तांकां ना. हाका म्हणटात द हिडन लॉसनेस. ती स्त्री कितें करता, लॅम्प पेटयता, देवाच्या उतराचो उजवाड, लायट ऑफ द वर्ल्ड, आनी घर झाडटा. कितें तें डिस्ट्रॅक्शन्स, पातक, दी इंडिफरन्स, हें पुरा ती झाडटा. आनी हेंच काम पवित्रोत्मा आमच्या जिवितांत करता. आमच्या जिवितांत कितें ते काळोखाचे कॉर्नर्स आसात पळया, तातूंत तो सताचो उजवाड फांगता आनी तेन्ना मात्र आमकां आमचे नीज वॅल्यू कितें म्हणून कळटा. तर आज जो देव सोदून आसा व्यक्ती तो दुसरो कोणी न्ही, बगार हांव आनी तूं जावंक पुरो. जेजू आमकां सोदून दी, आमी जेजूक भेटया, तो आमकां उखलून दी आनी पाटी संतोशाक आमकां व्हरून पावोवंक दी. आतां पळया, हे दोनी वपारी पनिशमेंटान आखेर जायना. बगार एका पार्टे मुखांत म्हजे सवें संतोश पावा म्हणटा तो गवळी, म्हजे सवें संतोश पावा म्हणटा ती स्त्री. आनी जेजू आनी एक सेंटेन्स ऍड करता, पातक रोडोन जिणी बदलतेल्या एका पातक्या विशयंत सर्गीन देवाचे दूत संतोष पावतेले. पळया, सरकार चड संतोष केदाळ जावचो न्ही आमी परफेक्ट आशिल्ल्या वेळार, न्ही आमी सांत जाल्ल्या वेळार, बदलाक
आमची पातकी जिणी सांडून आमी नवें जिवीत वेंगलेल्या वेळार सर्गार चड संतोश जाता. आनी हे जिणी बदलूची म्हळ्यार एका रितीची नालिसाय न्ही, ह्युमिलिएशन न्ही, बदलाक बापाच्या घरा पाटी येवचें. देवान आमची बेजाराय, आमचे कश्ट फूड करचे आनी ते एक सेलिब्रेशन जावन संतोष जावन बदलचे. हे जावन आसा एक चॅलेंज आयच्या पवित्र सभेक. केन्ना एक व्यक्ती सुकून गेल्लो आसा, तो पाटी आमच्या पंगडाक आयिल्ल्या वेळार वा तो ती अस्कत काय सांडून नवें जिवीत जियेल्ल्या वेळार आमी सर्गा भशेन एक्ट करता गी वा ताचे भशेन खबरो करता. तो तसो, तो असो, तो तसो तें करतालो, तो हें करतालो, तो तें वेतालो, हांगा वेतालो. आमी दयाळाय दाखोवच्यान कितले हुशार आसा. पळोवन न्ही बडिनो, आयचो वांजेल देवशास्त्रा विशीं न्ही, थियोलॉजी विशीं न्ही, बदलाक हो वांजेल म्हजी आनी तुजी काणी, आमची हर एकल्याची जिणी. आमी जिविताच्या एका ना एका हंतार हर एकले सुकून गेल्ले आसा त्या शेळये भशेन, तशेंच त्या भायर पडिल्ल्या नाण्या भशेन. आनी एका ना एका घडिता मुखांतर देवान आमकां ताच्या पाटीर बसोवन पाटी हाडलेलें आसा. पळोवन न्ही बडिनो, ह्या सगळ्या क्रिस्ती धर्माचें एक काळीज आसा जाल्यार मनशान देवाक सोदचें न्ही, बगाळ देवान मनशाक सोदचें. दिस इज द हार्ट ऑफ क्रिस्टियानिटी. दुसऱ्या धर्मांनी मनीस देवाक सोदून वेता, पूण आमच्या धर्मांत देवूच मनशाक सोदून येता. सुकून गेल्ली शेळी, भायर पडिल्ले नाणे, हे केवळ आदल्या काळार जाल्ल्या गणितांची एक वपार न्ही, बगार म्हजी आनी तुजी खाणी जिणी. जर तूं आज सुकून गेल्लोय आसा, धैर्य घे, जेजू तुजे सरशी येते आसा. आनी जर देवाक तूं भेटलाय जाल्यार आनी एकल्याक भायर पडलेल्याक सोदून हाडच्या प्रयत्नांत तूं तुजो सांगात दी. पवित्र सभा केदींकच सोदचें काम सोडिना जावन, मोग करचो, बरवसो दवरचो, सेवा करच्यांत पवित्र सभा केदींकच आळसाई दाखयना जावन. हें आमचें काम, हें म्हजें आनी तुजें काम, म्हजी आनी तुजी जबाबदारी. प्रामाणीकपणान पाळच्याक देवाचो आदार आमी मागया. आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दयामया बगूंक पावतलो. खंडीत जावन जर आमी देवाक मानता तसली जिणी जियेता तेन्ना खंडीत जावन आमी देवाची दयामया बगूंक पावता. हें किर्तन आतां आमी सांगता मागया. श्लोक. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दयामया हांव बगूंक पावतलो. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दयामया हांव बगूंक पावतलो. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारो. हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय? सर्वेस्परूच म्हज्या जिविताचो खांबो. हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय? ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दयामया हांव बगूंक पावतलो. हो उपकार म्हजी एकच आशा. रावूंक हांवें सुमयाचे घरी सगळी म्हजी जिणी. सर्वेस्पराची गोडसाण साकोन भोगच्याक, त्या देव मंदिरांत ताची जाप म्हाका मेळच्याक. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दयामया हांव बगूंक पावतलो. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दयामया हांव बगूंक पावतलो. इतलें हांव बरवसून आसां. सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव, धैर्य घे, दृढ राव आनी सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दयामया हांव बगूंक पावतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी
तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां.
आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, बाळोक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकटे मंगळूर हांगासर आज एक विशेष घडीत आसा. दोन संगती, एक पवित्र युकरिस्ताक लक्ती जाल्लो आनी एक भाग्यवंत कुर्साक लक्ती जाल्ली. आमचें एडोरेशन चॅपल येदोळ म्हणसर बंद आसलें. आज तें परत्यान उक्तें जाता, थोडें नवीकरण केल्ले उपरांत. आनी थंयसर आमी मिसा उपरांत पवित्र युकरिस्त बँडान आदार व्हरून आराधनाक दवरतल्या. सांगताच जेजू जल्मल्ल्या बेतलेमा शहरांतून हाडलेलो एक भाग्यवंत कुरीस आसा आनी तो तांच्या गांवची माती, तांच्या गांवचे फातर, ऑलिव्ह शांती आनी समृद्धीचो संकेत जावन आसच्या ह्या ऑलिव्ह रुखाची पानां आनी तांच्या गांवची फुलां, हे चार वस्तू आटापचे भाग्यवंत कुरीस आमी पुरुशवार व्हरून थंयसर नामानाक दवरतल्या. मिसा उपरांत पुरुशवार बँडान आदार आमी ह्यो संगती म्हळ्यार पवित्र युकरिस्त आनी भाग्यवंत कुरीस व्हरून दवरतल्या. आनी ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन मानदेक दोतोर लुईस पॉल सोजो आमचे आदले गोळी बाप आमचे सोमे आसतले. तुमकां समेस्तांक ह्या 10:30 वरांच्या विशेष मिसाक मोगाचें आपोवणें दिता. सांगताच त्या उपरांतल्या मोठव्या कार्याक. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. ऑस्वल्ड सिक्वेरा पालाडका मुडबिद्रितावन, फादर इस्रायल गोन्साल्वीस, फादर जेसन टेल्लिस, फादर नेल्सन पिंटो, फादर रोनाल्ड फुर्तादो हे सोगी कर्मिलेत, मेलिसा फिनोला डिसोजा दुबई तावन, ऑलिव्हर डिमेल्लो मुंबई तावन, ऑस्वल्ड सिक्वेरा पालाडका मुडबिद्री तावन, वलेरियन सांतुमायर चेंबूर मुंबई कुवेट तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. ते सांगता रंजन आनी रेनिटा डिसोजा अबुधाबी तावन,
तांचो काजर असो 6वो वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमची मागणी. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो. पवित्र युकरिस्त आणि भाग्यवंत कुरेस आमच्या साल्वासावचे 2 व्हड मिस्तेर. ह्या मिस्तेरांक लागती एक विशेष आणि कुरपेचे घडीत नोव्हेंबराच्या 6 तारखेर बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर ब्रेस्तारा दीस चलचे आसा. सकाळींच्या 10:30 वरार पवित्र युकरिस्त भेटोवंक आमच्या दिएसीसचे निवृत्त गवळी बाप अधिक मनअधिक दोतोर लुईस पॉल सोज आमचे सांगात आसतले. त्या उपरांत पुणशेताचे पवित्र सक्रामेंताचे आराधनाचे कोपेल नविकृत केल्ले आसा. मात्र न्ही आता जेजू जल्मल्ल्या बेथलेम शहरांत पवित्र जाग्यात एक भाग्यवंत कुरीस हाडलेलो आसा. पवित्र युकरिस्त आणि हो भाग्यवंत कुरीस आमी दोन्ही मिसा उपरांत बँडानादार पुरुषवार आराधनाच्या चापलाक व्हरतले आणि थंयसर प्रतिस्थापित करतले. त्या उपरांत सदांच पवित्र युकरिस्त आराधन करूंक तशेंच आमचो मान आणि गौरव पटोवंक भाग्यवंत कुरीस थंयसर आसतले. तुमकां समेस्तांक ह्या मिसाक तशेंच ह्या मोठव्या धार्मीक कार्याक मोगाचें आनी वत्तायेचें आपण दिता.